नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुकेचो प्रचार पावला तेंगशेर. स्टार प्रचारक म्हणून मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत करतात प्रचार. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या कूड दर्शनाची तयारी जवळ पुराय. गोवा सरकाराचो प्रतिश्ठीत मनोहर पर्रीकर युवा शास्त्रज्ञ पुरस्कार डॉ मोहित कुमार जॉली हांकां. नव्या शैक्षणीक वर्सासान इयत्ता 11वी खातीर सेमिस्टर पॅटर्न लागू करपाचो सरकाराचो विचार. आतां पुराय खबरो. महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुकेक आतां कांय दीस उरिल्ल्यान प्रचार तेंगशेर पावला. प्रचाराच्या निमण्या पांवड्यार गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे आनी गोंयचे हेर मंत्री महाराष्ट्रांत नेटान प्रचार करतात. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी शेनवार आनी आयतार लातूर तशेंच पुण्याच्या विधानसभा मतदारसंघात प्रचार केलो. प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हे फाटले कांय दीस कल्याण, वाशी, बेलापूर वाठारांत आसात. गोंयचे समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, आमदार संकल्प आमोणकार, आमदार कृष्णा साळकार, आमदार प्रेमेंद्र शेट आनी हेर बरेच कार्यकर्ते महाराष्ट्रांत प्रचार करतात. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हे स्टार प्रचारक आशिल्ल्यान तरेकवार वाठारांत म्हत्वाच्या घटकां कडेन संवाद सादपा सयत ते प्रचार सभा घेतात. संभाजीनगर, पुणे हांगा तांणी उद्देजकां कडेन संवाद सादलो. शेनवारा तांणी लातूर आनी नांदेड हांगा तरणाट्यां कडेन संवाद सादलो. महाराष्ट्रात डबल इंजिन सरकाराची कामगिरी मुखार दवरून महायुतीक मतदान करपाचें आवाहन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उलोवपांतल्यान करीत आसात. गोंयचे प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी शेनवारा आनी आयतारा कल्याण पूर्व, वाशी आनी बेलापूर हांगा प्रचार सभा घेतल्यो. राज्यांत अंदूं सुपारीचें पीक वाडलां अशी माहिती शेतकी संचालनालयान दिल्या. फोंड्या आनी सत्तरी तालुक्यांतल्या कुळागरांनी माडयांची लागवड वाडल्या आनी ताका लागून सुपारीचें उत्पन्न वाडलां अशी माहिती शेतकी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. 2023-24 अर्थीक वर्सा काळात 18 हेक्टर लागवड क्षेत्र वाडलां. हातूंत उत्तर गोंयांत 8 हेक्टर जाल्यार दक्षिण गोंयांत 10 हेक्टर अतिरिक्त वाठार लागवडी खाला आयला. अंदूं राज्यांतल्या सुपारीचें उत्पन्न 3,978 टन इतलें जालां. फाटल्या वर्सा खंयच्याय तालुक्यांत सुपारीचें उत्पन्न उणें जावंक ना. वास्को द गामा नांवाची बोट 590 विदेशी पर्यटक तशेंच 416 कामगारांक घेवन क्रूज बोट पोर्तुगालासान भायर सरिल्ली. मुंबयच्यान गोंयांत पावना फुडें मुरगांव बंदर प्राधिकरणाचे अधिकारी आनी गोंय पर्यटन खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी मुरगांव बंदरात तांकां येवकार दिलो. काल दिसभर गोंयच्या विंगड सुवातीक भेट दिल्या उपरांत रातीं 12 वरांचेर ती कोचिनाक वचपाक भायर सरली. जून 2025 मेरेन देशी आनी विदेशी पर्यटकांक घेवन वट्ट 44 क्रूज बोटी मुरगांव बंदरात येवपाचें निश्चित जालां अशी माहिती मुरगांव बंदर प्राधिकरणाच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्या. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या 17व्या पवित्र कूड दर्शन सुवाळ्याक 21 नोव्हेंबराक सुरवात जाता. ह्या फाटभुंयेर सरकार, पुलीस यंत्रणा, आयोजन समिती आनी प्रत्यक्ष कामांत गुंतिल्ल्या कामगारांची कामां थारायल्ल्या वेळार पुराय करपाच्यो हालचाल हांगा पळोवपाक मेळटा. हांगची जायतीं कामां पुराय जाल्यात, मात उरिल्लीं कांय कामां येवपी 2 दिसांनी पुराय जातलीं. मजगतीं इगर्जेच्या वाठारांत सुमार 200 भक्तांक तात्पुरतो माटोव बांदपाचें काम सध्या सुरू आसा. तशेंच लागसारच्या पार्किंग सुवातेर आनी आर्क ऑफ कन्सेप्शना लागसार तात्पुरते शौचालय उबारपाचें काम सुरू आसा. बेसिलिका फाटल्यान आशिल्ल्या सुवातेचें काम चालू आसा. हो वाठार पाद्री आनी धर्मीक कार्यावळींनी वांटेकार जावपी व्यक्तींची वाहनां पार्किंग करपा खातीर वापरतले. तशेंच ह्या वाठारांत यात्रेकरूं खातीर रावपाची वेवस्था करतले. मजगतीं बेसिलिका लागसार उबारिल्ल्या पंडलाचें कामूय पुराय जाता आयलां. पवित्र कुडीचें दर्शन करपाक येवपी भक्तां खातीरूय हांगा सुविधा उबारतले. भक्तांचो आंकडो जर अपेक्षे परस चड आसा जाल्यार तांकां हांगा रावपाची वेवस्था करतले. सेंट जॉन ऑफ गॉड कॉन्व्हेंटाकूय रंग मारून नूतनीकरण केलां. मजगतीं सेंट जॉन ऑफ गॉड कॉन्व्हेंट अंदूं सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या जिणेचेर आदारीत फुटप्रिंट्स ऑफ होप ह्या प्रदर्शनाचें आयोजन करतले. ह्या प्रदर्शनांत गोंयचे सुमार 62 कलाकार आपली कला दाखयतले. हाचे वरवीं सेंट फ्रांसीस झेवियर हांची जिवीत कथा भक्तां मुखार आनी पर्यटकां मुखार उक्ती जातली. हांगा आयोजक समिती खातीर वेगळ्या विभागाची वेवस्था केल्या. हे प्रदर्शन सुरळीत चलचे खातीर आयोजन समितीचे वांगडी हांगाच चर्चा आनी विचार मांडटले. मजगतीं उत्तर गोंय जिल्लो दंडाधिकाऱ्यान 18 नोव्हेंबर ते 20 नोव्हेंबर मजगतीं बेसिलिका ऑफ बॉम जीजस चर्च ते से कॅथेड्रल पोरणे गोंय ह्या वाठारांत पर्यटक आनी सामान्य जनतेक प्रवेशबंदी घालपाचो आदेश जारी केला. ह्या वर्सा जावपी सेंट झेवियराच्या कूड प्रदर्शनाच्या तयारेच्या सुलभताये खातीर ही बंदी लागू केल्या. मुखावेलो आदेश हो म्हणसर ही बंदी 20 नोव्हेंबर मेरेन लागू उरतली. गोवा सरकारा वतीन दिवपी प्रतिश्ठीत मनोहर पर्रीकर युवा शास्त्रज्ञ पुरस्कार 2024 भारतीय विज्ञान संस्था बंगळुरू हांगच्या जैव अभियांत्रिकी विभागांतलो शास्त्रज्ञ डॉ मोहित कुमार जॉली हाका फावो जाला. डॉ जॉली हे कर्करोगा खातीर उपचारांचेर अत्याधुनीक संशोधन करतात. तांच्या ह्या कार्याचो मानवी समाजाक व्हड फायदो जातलो. तरणाट्या वैज्ञानिकांक उर्बा दिवपा हेतान गोंय सरकारान सुरू केल्ली ही आगळी वेगळी येवजण. 5 लाख रुपयांनी प्रशस्तीपत्र असो पुरस्कार आसा. देशांतले विज्ञान आनी तंत्रज्ञान क्षेत्रांतली सर्वाधिक रोख रकमेचो हो पुरस्कार आसा. गोंयचे आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांचे जयंती दिसा म्हळ्यार 13 डिसेंबराक राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्था पणजे आयोजीत कार्यावळीत हो पुरस्कार भेटयतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
राजकोट गुजरात हांगा 24 ते 30 नोव्हेंबर मेरेन जावपी 68व्या राष्ट्रीय शालेय खेळा सर्तींतल्या पेंवपा खेळा प्रकारांत गोंय राज्याच्या पंगडाचे प्रतिनिधित्व करपा खातीर खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान 2024-25 वर्सा खातीर 14 वर्सां सकयल आनी 17 वर्सां सकयल आनी 19 वर्सां सकयले चले आनी चलयां खातीर आयोजीत राज्य पांवड्यावयल्या आंतरशालेय पेंवपा सर्तींत पयली आनी दुसरी सुवात मेळिल्ल्या जैतिवंतांक आवश्यक दाखल्या सयत पात्रताय अर्ज सुपूर्द करपाक सांगलां. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालय कांपाल पणजी हांगा पात्रताय अर्ज सुपूर्द करपाची निमणी तारीख 18 नोव्हेंबर आसा. लोलयेच्या श्री दामोदर विद्यालयाचो शतकपुर्ती सुवाळो फाल्यां 18 नोव्हेंबराक आयोजीत केला. ह्या सुवाळ्याची सुरवात दनपारां 3:30 जातली. पर्तगाळ मठाधीश परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराजांच्या हजेरेंत हाचें उक्तावण जातलें. कार्यावळीचे अध्यक्ष उद्देजक आनी समाजसेवक श्रीनिवास धेंपो आसतले अशें श्री दामोदर विद्याप्रसारक संस्थेचे अध्यक्ष आनी हेर पदाधिकाऱ्यांनी पत्रकार परिशदेंत म्हायती दिली. दुसरे दिसा सांजे इनामां वांटप सुवाळ्यांत केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक अध्यक्ष म्हणून हजर आसतले तर काणकोणचे आमदार सभापती रमेश तावडकार मुखेल सोयरे आसतले. अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेचे राष्ट्रीय कार्यकारिणी वांगडी डॉ प्रशांत साठे मुखेल वक्ता आसतले. ते देवळावयले पर्तगाळ मठ स्वामी श्रीमद इंदिराकांत तीर्थ श्रीपाद वडील स्वामी महाराजांच्या हस्तुकी ही शाळा 1924 वर्सा स्थापन जाल्ली. खासा म्हणून 50 वर्सां आदीं 11वेंत पयले आयिल्ले अच्युत पिंगे आनी 25 वर्सां आदीं पयली आयिल्ली अश्विनी नायक हांचो भोवमान सुवाळो ह्या वेळार आसतलो. नवे शैक्षणीक वर्स 2025-26 गोंय सरकार इयत्ता 11वी खातीर सेमिस्टर पॅटर्न लागू करपाचो विचार करता. हो बदल नवीन शैक्षणीक धोरणाची मोख साध्य करपा खातीर करतले आनी नवीन बदला प्रमाण परिक्षांचे 2 विभागांत विभाजन जातलें आनी ह्या दोनूय परिक्षांच्या गुणावेल्यान विद्यार्थ्यांचो निमणो निकाल जाहीर करतले. नवीन शैक्षणीक वर्सांत मार्च आनी नोव्हेंबर म्हयन्यांत परीक्षा घेतले. नोव्हेंबरांत जावपी परीक्षेत मल्टिपल चॉयस प्रस्न विचारतले तर मार्चांत जावपी परीक्षेत विद्यार्थ्यांक वर्णनात्मक जापो बरोवच्यो पडटल्यो. राज्यात 9वेच्या विद्यार्थ्यांक आतां हेंच धोरण लागू केलां आनी तांच्यो परीक्षा ऑक्टोबर आनी मार्चांत आसतात. नवीन शिक्षण धोरणा प्रमाण आतां शाळा जून म्हयन्यांत सुरू जावपाची वाट्याची एप्रील म्हयन्यांत सुरू जावपाची शक्यताय आसा. नॅशनल एड्युकेशन फ्रेमवर्काचो अनुवर्सा 9वी मेरेन अवलंब करचो आनी वर्स 2027-28 मेरेन पुराय उच्च माध्यमीक पांवड्यार म्हळ्यार 12वी मेरेन सगळ्यांक होच कायदो लागू जातलो असो विचार चल्ला. मात देशांतले कांय हेर बोर्ड सेमिस्टर पॅटर्न स्विकारनात. तो मेरेन गोवा बोर्ड लेगीत 10वी आनी 12वीच्यो परीक्षा वर्सुकी पॅटर्न प्रमाणे सुरू दवरपाची शक्यताय आसा. गोंय विद्यापीठान ICCR पुरस्कृत सोलफूल जर्नीज इंटिग्रेटिंग थियोरेटिक इंडिजिनियस कुझिन्स वेलनेस प्रोग्राम एंड फिलॉसॉफिकल काउन्सिलिंग फॉर सस्टेनेबल एंड हॉलिस्टिक टुरिझम इन गोवाज हिंटरलँड अ व्हिजन फॉर डेव्हलपमेंट इंडिया 2047 ह्या विशयावेल्या संशोधन प्रकल्पाचेर काम करपाक 2 प्रकल्प सहाय्यक पदांच्या सुवातां खातीर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागिल्ल्यात. उमेदवारा कडेन कमीत कमी 55% गुणां सयत खंयच्याय समाजशास्त्रांतली पदव्युत्तर पात्रताय आसपाक जाय. म्हयन्याक 20,000 रुपया पगार आसतलो. प्रकल्पाचो कालावधी 6 म्हयन्यांचो आसा. उमेदवाराक गोंयच्या ग्रामीण वाठारांत वचून लोकां कडल्यान घरगुती औषधोपचार आनी पाकशास्त्रा विशीं म्हायती एकठांय करची पडटली. इत्सूक आनी पात्र उमेदवारांनी आपले अर्ज आनी CV आनी आवश्यक दाखल्या सयत तत्वज्ञान अभ्यासक डॉ वॉल्टर मिनेझीस संस्कृत तत्वज्ञान विभाग हांकां ईमेलीचेर धाडचे. मुलाखत 22 नोव्हेंबराक सांजेच्या 3 वरांचेर संस्कृत तत्वज्ञान विभाग गोंय विद्यापीठ हांगा जातली. उमेदवारांनी मुलाखतीक येतना आपले मूल दाखले वांगडा हाडपाक जाय. गोवा विद्यापीठात सुरू केल्ल्या संस्कृत अध्यासनाचें एक सत्र पुराय जालां. पदव्युत्तर पदवी म्हळ्यार MAच्या पयल्या सत्राच्यो परीक्षा सध्या सुरू आसात आनी एकूण 8 विद्यार्थी शिकतात. संस्कृत विभागात आतां उंच उडी मारल्या आनी विद्यापीठात शिकपी ह्या विद्यार्थ्यांनी संशोधन क्षेत्रांतूय उत्तम कामगिरी केल्या. मुखार पदवी आनी पदव्युत्तर अशा दोनूय अभ्यासक्रम सुरू करपाचो विचार आसा अशें प्राध्यापक डॉ योगिता छत्रेकेळकर हांणी उलोवन दाखयलां. ह्या विद्यार्थ्यां पैकी 3 विद्यार्थ्यांनी संस्कृतात पदवी घेवन ते मुखार पदव्युत्तर शिक्षण घेतात तर हेर विद्यार्थी संस्कृत भाशेच्या मोगा खातीर प्राथमीक ज्ञान घेवन मुखार शिक्षण पुराय करतात आनी बरी प्रगती करतात. ह्या विद्यार्थ्यांनी राष्ट्रीय तशेंच राज्य पांवड्यार आयोजीत परिशदांनी शोध निबंदूय सादर केल्यात. संस्कृत साहित्य अभ्यासक केंद्रीय संस्कृत विद्यापीठ भोपाळचे डॉ प्रसाद भिडे, चिन्मय आंतरराष्ट्रीय संस्था केरळची डॉ गौरी माहुलीकर, हैदराबाद विद्यापीठातली डॉ अंबा कुलकर्णी, श्रीविद्या पाठशाळाची डॉ अपर्णा पाटील ही विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करतात अशें डॉ योगिता हांणी सांगलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुकेचो प्रचार पावला तेंगशेर स्टार प्रचारक म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत करतात प्रचार. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या कूड दर्शनाची तयारी जवळ जवळ पुराय. गोवा सरकाराचो प्रतिश्ठीत मनोहर पर्रीकर युवा शास्त्रज्ञ पुरस्कार डॉ मोहित कुमार जॉली हांकां नव्या शैक्षणीक वर्सासान इयत्ता 11वी खातीर सेमिस्टर पॅटर्न लागू करपाचो सरकाराचो विचार. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.